बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. म्हज्या मोगाचेनो आज आमकां सकाळीच्या वेळार देवाचे उतर म्हणटा की साम चॅप्टर 139 वर्स 5 फाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय, तुजो हात तुवें मुजेर दवरलाय. फाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय, तुजो हात तुवें मुजेर दवरलाय. परतून म्हाका आमकां देवाचे उतर म्हणटा की वर्स 7 तुज्या आत्म्यांतावन हांव खंय वचूं, तुज्या आत्म्यांतावन हांव खंय वचूं. आयची शिकोवण जावन आसा मोठ्या रितीन आमचो कोंकणी कॅरिस्मेटीक बॉम्बेचो लिडर विन्सेंट गोवियस आमकां मोठ्या रितीन आज आराधनांत शिकोवण दिवन आमकां मुखार व्हरतलो. आयची शिकोवण जावन आसा लास्ट पॉयंट 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16 and 17. देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा की तुमी देवाची मंदिरां. आमी कोणाची मंदिरां? देवाची मंदिरां. देवाचो आत्मो आमच्या जण एकल्यांच्या भितर आसा. परतून आमकां म्हणटा की देवाचे उतर कोणें मंदिर नाश करता, देव ताका नाश करता. कित्याक हे मंदिर पवित्र म्हणटा. आज हे मंदिर जावन आसा पवित्र. आमी जण एकली देवाची मंदिरां. ह्या सकाळी आमी ह्या आराधनांत देवाची मंदिरां देवाच्या आत्म्यान भरली. आमी ह्या आराधनाक आमी भाग घेवन हांगा हजर जाल्या. म्हज्या मोगाचेनो जायते फावटी थोड्या फावटी आमी चुकल्या जाल्यार आज तो जेजू म्हणटा की हांव म्हजो उजवो हात तुजेर दवरून तुका सांबाळटा, तुका राखता. केदी एवढी विघ्नां तुजेर येवं दी, हांव तुका भायर काडटा. आज परतून देवाचे उतर म्हणटा की ये बस आमी दोगांय भासाभास करया. तुजें अस्कत काय तूं सकला पडलें जावं फुरो, तुजें अस्कत काय तूं निसरलें जावं फुरो, जाल्यार हांव तुका सोडना. प्रद्वाराच्या पातकान सांपडली ती स्त्री सगळ्या लोकांनी तिचे जेजू लागीं हाडले. जेजू म्हणटा की बाये कोणेंय तुका फतरो ना की हांवी तुका फतरायला. वस आनी मुखार पाताक करनाका. जेजून कोणाकय शिक्षा दिवना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो शिक्षा दिवना म्हणून आमी परत परत तेच करचे न्हय. त्या मोगाळ सोम्या लागीं काकूळदार धनया लागीं आमचो मोग करतल्या, आमकां वेंगेन घेतल्या सोम्या लागीं आमी फाटया. ह्या आराधनांत आमी ताका आराधन करया. जे कितें आमच्या जिवितांत घडलां सगळी अस्कत काय सकाळीच्या वेळार ताचे आमकां रुबारया. ह्या मंदिरांत कितें पण आमी भरून दवरलां. पळसोडपणगी, अनिश्कळपणगी, राग, द्वेश, मोसर ह्या दिसांनी ल्हानशी मोठी शिकोवन तुमच्या मुखार आसता. आमी आमच्या मोतीन घेवया, आमच्या काळजान जिरोवया आनी सगळें वायटपण भायर घालून आमी त्या सोम्याक आमी आराधन करया. गोपीत मुच्या देवा त्या सोम्याक आमी आराधन करूया. तुझ्या देवा तुका नमस्कार. आमकां मेळो रावलाय पवित्र गोपीत मुच्या देवा तुझ्या देवा तुका नमस्कार. आमकां मेळो रावलाय पवित्र तुझे मास खाता तो केली स्मरणा तुझी वाटें चलता तो दाटून पडना. तुझे मांस खाता तो तुझे मास खाता तो केली स्मरणा तुझी वाटें चलता तो दाटून पडना. तुझे मांस खाता तो तुझे मास खाता तो केली स्मरणा तुझे वाटेन चलता तो तुझी वाटें चलता तो दाटून पडना. पडना. गोपीत मुच्या देवा गोपीत मुच्या देवा तुका नमस्कार. आमकां मेळूंक रावलाय पवित्र गोपीत मुच्या देवा गोपीत मुच्या आज म्हाका तुका देवा मेळोंक तुका नमस्कार. आमकां मेळूंक रावलाय उलय बसाबस करया. तुझ्या देवा तुका नमस्कार. आमकां मेळूंक रावलाय पवित्र स्तुती होगळा केल्या उपकारा सकाळी चोळा मुखल्या विसावा अर्गा अर्घ स्तुती होगळा
केल्या उपकारा दी तुझी बेसाव मुखल्या बेसावा तुझ्या देवा खूपी पूजा देवा आमचे दोन्ही हात मेहरबानी आणि त्या सगळ्या कमी सकाळीच्या वेळा स्तुती करूया आराधना करूया वाकाड्या आणि देवास्या हालेलुया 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 आराधना तुझ्या महिमा तुझ्या वाकाड्या तुझ्या स्तुती तुझ्या सगळा या पवित्र सक्रामेंतांत हजार असल्या मुछाचे मका मेळो कायल्या मुछाच्या मका सोदून आयल्या मुछाच्या तुका आराधना करता कित्याक दयाळाने कापुदा तू मुझो होकर करो तेरी समस्याय तू मका राखतलो नी सांभाळतलो समस्याय तुका मार्गायता वाकडा देवाच्या सकाळच्या वेळा असल्या या सकाळच्या फोनच्या सकाळच्या पूजा मागण्या घेतल्या तुझ्या सगळ्या उड्या पुढे सोडायला असल्या प्रत्येक करता वाकडा देवाचा हालेलुया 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 तुझ्या अमोलिक रगत प्रत्येक तुझ्या मधल्या लोकांची नाक्षी प्रेमाने तुझ्या कुटुंबाला सदैचे तुझ्या अमोलिक रगत प्रेम रक्ताच्या सगळ्या मुळा वनस्पती अडकळे या दिसा मग सगळ्या वाईट सुंकला पाहिजे तुझ्या अमोलिक रक्ताला खाली तळक दाडतो पवित्र रक्ताचे जवळ एकलाचे तुम्ही दैविक सत्य दैविक मध्य रक्त आईचे दिसा सत्य बोल म्हणून तुझ्या लगे परत आमका मेळम रावलाय पवित्र प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनो देवाची प्रत्येक तरान तीस देवाची उतार परत आनी सांग्या प्रोटेक्शना खातीर मागीर सकाळच्या वेळा सगळो दीस ताच्या उतरा पगत चलोवंक तो सोमी आमकां करपा आनी बोल लाभून दी कीर्तन 121 1-8 इस्रायलचो राखणो पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां खंयतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलचो राखणो निदाना जेमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना रातचो संत्रेन तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतालो तो तुजो जीव राखतालो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतालो आतां आनी सदां काल त्या उंड्याच्या रुपारल्या सुम्याचेर आमी दिश्ट कांचोवया आमकां मेळोवंक आयला तो आज ह्या भयणीक मेळोवंक आयलो तो आनी तिच्या जिवितान कितें आज अजाप केला तिच्या तोंडांतल्यान ती उसार नासा बऱ्या रितीन टेस्टिमनीचेर तुमी ध्यान दिया. Praise the Lord. My name is Tracy Mendonça and I'm currently residing in Bahrain. In the year 2019, I had lost my job and since then was looking for opportunities both in Bahrain as well as in Bombay. But for some reasons, things did not work out in my favor. And then 2020, the pandemic hit and things looked more uncertain. This made me really sad, negative towards myself, and I was slowly slipping into depression. When one fine day, my aunt happened to call my mom and inform her about Brother Prakash's YouTube channel. And as my mom had had a wonderful counseling session with Brother Prakash in one of the Konkani retreats, she insisted that I watch his videos. In August, I started watching his videos and suddenly I received a call from an interview that I had given in June to join them immediately, but for a temporary period. Now in December, I had to leave them, so I had made my plans to return back to Bombay. My tickets too were booked. But suddenly, I received a call on the 31st of December 2020 for an interview. My CV was shortlisted and I had an interview on the 4th of January 2021. Now on 2021, when I was driving myself for the interview, I was listening to Brother Prakash's video. On that day, a brother shared his testimony how he lost his job amidst COVID, and after his mother insisted him to watch Brother Prakash's video, he started watching the video and attending the night vigils. And he was blessed with 3 offer letters. This really increased my faith in God. So I attended my interview, and while returning back from the interview, I just made a small prayer stating, God, if you could bless him with 3 offer letters, you could bless me with this one.
and within 3 hours of my interview, I received a call back from them stating that I had cleared my interview and that I had received this job. The package, the benefits, everything was wonderful. I would really like to thank my God for this wonderful opportunity that He has blessed me with. As Jeremiah 29:11 says, I have plans for you, plans to prosper you. And this was the job that I needed. So I would really like to thank my mom, my aunt, and Brother Prakash and his entire team for whatever they are doing. Thank you and praise the Lord. आमच्यामध्ये आसा ब्रदर विन्सेंट गोवियस. आमी ह्या आराधनांत आमकां तो मुखार घेवन वतालो. तांचे खातीर मागया आमी, कित्याक जायती राटावळी तांकां आसा जाल्यारय थोडो वेळ ह्या सुवातेर येवन आज जण एकल्यांक देवाचें उतर दिवंक ते मुखार आयला. तांचे खातीर मागया. Hallelujah. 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 महिमा तुका सोम्या. महिमा तुका सोम्या. महिमा तुका सोम्या. महिमा तुका सोम्या. पदवी तुका सोम्या. पदवी तुका सोम्या. पदवी तुका सोम्या. पदवी तुका सोम्या. होगळाप तुका सोम्या. होगळाप तुका सोम्या. होगळाप तुका सोम्या. होगळाप तुका सोम्या. स्तुती तुका सोम्या. स्तुती तुका सोम्या. स्तुती तुका सोम्या. स्तुती तुका सोम्या. Hallelujah. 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 देव बरो दीस दिव मोगाच्या न्हू. आयचो विशय जावन आसा 7 महापातकांतलें एक पातक पोजडपण. तुमी आयकले रागाचेर भाव प्रकाशान दिले, भोव खोळायन समजणी दिवन ही राग आमच्या जिवितांत कसो नाश करता. आनी त्याच भशेन मोगाळ बाबडी न्हू, जेन्ना आमी पोजडपणा विशीं उलयता त्या वेळाचेर आमच्या जिवितांत आमकां अशें दिसता की हें कांयच न्ही, हें नॉर्मल. कित्याक आयच्या जिवितांत हें नॉर्मल जालां. लिवींग रिलेशनशीप, लोकांक खोट्या दिश्टीन पळोवचें. आमी पळयता मोगाळून हें पातक जावन आसा, दोळ्यांत तावन येता दिश्ट. आमी पळयता पोरण्या करारान दावीद रायाच्या जिवितांत जेन्ना तो वरांड्यान आसलो ताणें पळयलें बातशिबाक न्हाता आसतना. आनी तो वळू ताणें तेन्ना चिंतूंक नासतलें की तो थंयसर कितें वायट करतलो म्हणून. पण ताच्या दोळ्यान बातशिबाक न्हाता आसतना पळयलें. आनी पळयले वरवीं त्या वेळाचेर दोळ्या वरवीं ताच्या मोतीन तावन काळजा भितर तें पातक भितर सरलें. आनी ताच्या उपरांत तें पातक जल्म घेतलें. जल्म घेतल्या उपरांत ताणें तो राय जावन आसलो, देखून ताचें रायपण चलोवन ताणें बातशिबाक घरा आपोवन ताचे सांग ताणें प्रद्वार केलो. दुसरें पातक प्रद्वाराचें ताणें केलें. तिसरें पातक ताणें ताच्या बातशिबाच्या घोवाक ताणें मारून उडयलो. म्हळ्यार हें पातक मुगाळून दोळ्यांत तावन सुरू जालें आनी एका पातका उपरांत आनी एक पातक करून गेलो. त्याच भशेन मोगाच्या न्हू, जेजू आमकां मातयेवाचो 5वा ओसवर 28वी ओळ आमकां सांगता, पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण खोट्या आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन प्रद्वार करणही जाला. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. कितें म्हणलें जेजू न्हू थंयसर? एक स्त्रियेचेर दिश्ट, खोट्या आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन प्रद्वार कर्ण जाला खंय. मोगाच्या न्हू, हें जावन आसा एक महापातक. आनी जेवसार आमकां ह्याच पातकान घडयेन घडये घालूंक पळयता. तो चिंता पळयल्यार कितें जाता, पळयल्यार कांय वायट ना, आमी सोबाय पळयता म्हणून. आयज काल अशें जालां ह्या संवसारांत, पळोवचें म्हळ्यार कितें प्रॉब्लम, पण पळयल्ल्या वरवीं तें कशें पातक तुज्या काळजा भितर वेता तें तुका केन्ना समजोवचें ना. देखून जायते आज तरणाटी भाव भयणी पोर्नोग्राफीक
तांणी एडिक्ट जाल्यांत आनी ह्या वरवीं तातूंत तांकां भायर येवंक जायना. कित्याक आतां तांच्या जिवितांत ते पळयल्या शिवाय तांकां समाधान मेळना. वय मोगाच्या न्हू, एकदम जेवसार ह्या अस्कतकायेचेर ह्या उणेपणाचेर तो पोत्तून पोत्तून आमकां बली करता. आनी हातूंत तो मोगाळ बाबडे न्हू आमकां भायर सरूंक जायना. कित्याक संवसार म्हणटा की तें हें नॉर्मल जावन आसा. आनी सांत पावल आमकां सांगता संवसारी चाली प्रमाणे चली नाकात पण तुमची मोना नवी जावं दी म्हणटा आमकां रोमाकारांचो 12 3री ओळ. आनी आमी संवसारी चाली प्रमाणे चलता आनी थंयसर मोगाळ बाबडे न्हू आमच्या जिवितान आमी सांपडता, पातकाक बली जाता. आनी हे पातक मोगाळ बाबडे न्हू जेजून आमकां एकदम खोलायेन सांगलां आमकां की आमी खोट्या आशेन आमी पळोवंक नजो. खंयच्याय स्त्रीयेक खोट्या आशेन आमी पळोवंक नजो. आनी त्या वेळाचेर वी हॅव कमिटेड एडल्ट्री. वी हॅव कमिटेड एडल्ट्री मोगाचें न्हू. आमी चिंता जावंक पुरो हें कांयच न्ही नॉर्मल पळोवचें म्हणलें. पण ना मोगाचें न्हू. आमकां सांत पावल आमकां सांगता एफेसकाराच्या पयल्या चिटींत 4 स्वर आमकां सांगता संवसार रसच्या आदी तावन ताणें आमकां विंचला पवित्र आनी खता विण जावचे खातीर. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवान आमकां विंचला मोगाळ तुका आनी म्हाका पवित्रपणान आनी खता विण आसचे खातीर. आनी देखून मोगाच्या न्हू आमकां हिब्रूकारांचो 12 स्वर 14वी ओळ आमकां सांगता. हिब्रूकारांचो 12 स्वर 14वी एकामेकांत शांती हाडा आनी पवित्रपणान जियेयात. त्या शिवाय आमकां जेजूक पळोवंक जावचें ना. आज आमी जेजूक पळोवंक आशेता पण आमच्या जिवितांत पवित्रपण ना जाल्यार मोगाळ बाबडी न्हू आमी केन्नाच जेजूक पळोवंक पावचे ना. आनी ही एक जावन व्हड अडखळ आमच्या जिवितांत आसा. हे पातक आमच्या जिवितांत केन्ना शिरता म्हणल्यार आमी नेणाव. जायते फावटी आमच्या काजरी जिवितांत आमी पळयता मोगाचें न्हू. काजरी जिवितांत हो साक्रमेंत जावं आसा मोगाचो साक्रमेंत. आनी हे मोगाच्या साक्रमेंतांत आमी थंयसर मोगाळ बाबडे न्हू खोट्या दिश्टीन पळयता. जावंक पुरो आमी पोर्नोग्राफी बूक पळयला, जावंक पुरो आमी पिक्चरां पळयतात, वायट पिक्चरां पळयतात. ह्या मोगाळ बाबडे न्हू आमी दुसऱ्या बायलेक पळयता, तांची सवय पळयता, तांची आमी आयकता आनी ताचे उपरांत आमी म्हणटा आमकां म्हज्या बायले सांगाताय तो संबंद तसोच जोडूंक आसा. आनी मोगाळ बाबडे न्हू तो संबंद मोगाचो जायना. तो संबंद जावंक पोता पोजडेपणाचो. थंयसर आमी आमच्या बायले सांगाता मोगाचो संबंद जायना. थंयसर आमी प्रद्वार करूंक पावता. वी कमीट एडल्ट्री. जायते फावटी आमी फोर्सुबली करता आमच्या बायले सांगाता हें चिंतून की बाबा बायले सांगाता करचो मोग नॉर्मल. जायते फावटी सोरो पिवन, जायते फावटी आमच्या जिवितांत झगडे करून, जबरदस्ती करून जेन्ना बायल ना म्हणटा तेन्नाय आमी जबरदस्ती करून करता. तेन्नाय मोगाळ बाबडे न्हू. कित्याक आमच्या काळजान हें भरून आसा. आनी ह्या वरवीं आमच्या जिवितांत जायते प्रॉब्लमान आमी सांपडता मोगाच्या न्हू. आज ह्या सकाळीच्या वेळाचेर हांव जाणा जायतो लोक ह्या पातकांत ह्या अस्कतकायेन सांपडलेले आसा मोगाच्या न्हू. हातूंतल्यान भायर येवंक आसा जाल्यार आमच्या जिवितांत पयले सुवातेर आमी स्विकार करूंक जाय वय हांवें हो पातक आदारला. फर्स्ट इज टू एक्सेप्ट दॅट येस आय हॅव सिन्ड आनी म्हजें तें हें प्रॉब्लम आसा आनी म्हाका जाय आदार. पयलो पावंडो मोगाळ बाबडे न्हू जावं आसा स्विकार करचें आमच्या जिवितांत. दुसरो पावंडो मोगाळ बाबडे न्हू दुसरो पावंडो जावं आसा टू से नो, टू टेक अ डिसिजन टू से नो. जेन्नाय तुका असलें कितें दिसूंक पडटा, तुका कोणी दिसताय दोळ्यान दिसूंक पळयताय, तुजे दोळे थंयसान काड. डोंट लूक एट दॅट पर्सन. रिमूव युअर आयज फ्रॉम दॅट पर्सन. पिक्चर पळोवंक आसा तुका, पोर्नोग्राफी पळोवंक पळय नाका, ना म्हूण.
ना म्हणूंक शीक. देन यू टेक द डिसिजन ऑफ टू से नो. तेन्ना मुखार बाबडो तुका देवाची कृपा मेळटली. पयले तुका स्वीकार करूंक आसा, दुसरें तुका सांगूंक आसा ना म्हणून मोगाच्या न्हू. जितले म्हणसर तूं हर एक दिसा तुका सैतान त्या अस्खतकायेन सांपडूंक पळयतलो, तुका नाका जाल्यारय तो आण दाखयतलो. अशें ताणें जायत्या प्रवाद्यांक, जायत्या सांतां भक्तांक ताणें तशें करूंक पळयलें, पण तांकां करूंक जावंक ना. कित्याक ते जेजू थंय आसले, ते देवा थंय आसले. आनी आज मोगाड तुका आनी म्हाका हातूंतल्यान भायर येवंक आसा जाल्यार सुलाबायेचें जावन आसा मोगाड बाबडो न्हू. पण सुलाबायेचें केन्ना जाता तेन्ना तूं स्वीकार करताय आनी ताचे उपरांत तूं म्हणटाय ना म्हणटाय. आनी तिसरें मोगाड बाबडे न्हू, तूं पवित्र आत्म्याचो आधार मागताय. कित्याक ह्या पातकांतल्यान भायर येवंक आसा जाल्यार तुका पवित्र आत्म्याचो आधार जायचे. पवित्र आत्म्याच्या आधारा विणे तुका भायर येवंक जायना. यू रिक्वायर अ पावर. तुका जाय घटाय, बळ. आनी हे बळ आनी तुका सकत मेळटा पवित्र आत्म्याच्या वरवीं मोगाच्या न्हू. आनी ह्या वरवीं तूं जैत व्हरूंक पावताय. एक पटी पडटाय, दोन पटी पडटाय, पण तिसरे पटी तूं पोत्तून उठटाय आनी मागीर तूं ना म्हणटाय. चवथें मोगाळ बाबडे न्हू, आमच्या जिवितांत मोरये मायाचो आदार आमी सोदूंक जाय. जितले तूं मागण्यांत मोरये मायाचो आदार सोदताय आनी मागणें करताय आनी तेर्स भेटयताय तुज्या ह्याच पिडे पासत. ही जावं आसा एक पिडा मोगाळ बाबडी न्हू. हे महापातक जावं आसा ही पिडा आमकां अस्खतकाय वरवीं आमचे थंय जाता. आनी कॅन्सराची की व्हड पिडा, कॅन्सर आमचे कुडीक नाश करता, पण ही पिडा मोगाळ बाबडी न्हू आमचो आत्मो नाश करता. देखून जागृत घेवया मोगाळ बाबडी न्हू. ह्या आयच्या सकाळच्या वेळाचेर देवाची कृपा आमी मागून घेवया. तो दितलो तुका आनी म्हाका आधार. मोरये मायाचो आधार सोदुया आमी. ह्या महापातकांतल्यान जैत व्हरूंक. आनी जेजू तर आसाच आमच्या सांगाता. जेजून म्हणा संवसार सोडू पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसतलो. जेजू सदांच आमच्या सांगाता आसा. तो जैत येवन जाला आनी तो तुका आनी म्हाकाय जैत येवन करतलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वय मोगाच्या न्हू, आमी जैत येवन जावंक पावतले हांव जेन्ना आमी हे पावंडे करतले. हांव पयलीं आमी स्विकार करतले. हांव दुसरें आमी डिसिजन काडटले ना म्हणूंक. आमचे दोळे थंयसर घालचे ना. आमची दिश्ट थंयसान आमी काडटले. हांव आनी तिसरें मोगाळ बाब न्हू, आमी पवित्र आत्म्याचो आदार मागतले. हांव चवथो आमी मोरये मायाचो आदार मागतले. हांव आनी ह्या वरवीं मोगाळ आमकां मेळटली कृपा. आनी आमकां मेळटली ती कृपा, त्या कृपे वरवीं आमी जैत येवन जावंक पावतले. हांव हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हे मागण्या वरवीं मोगाळ बाब न्हू, युक्रिस्ता वरवीं मोगाळ बाब न्हू, ह्या एडोरेशना वरवीं मोगाळ बाब न्हू आमकां मेळटा ती कृपा. आनी आयच्या दिसा ह्या वेळाचेर न्हय फाल्यां आनी परवां, आयच्या दिसा ह्या वेळाचेर मोगाचें न्हू तुका आनी म्हाका देव कृपा दितलो. ह्या पिडेतावन, ह्या महापातकांतावन आमकां भायर सरूंक आनी जैत येवण जावंक. हालेलुया, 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 हालेलुया. तर मोगाचें न्हू ह्या वेळाचेर आमी आमचे दोळे धांपुया. आमी आमचे दोळे धांपुया मोगाचें न्हू. आनी मागुया आमचे पासत. मागुया आमी जेजूचो आधार. आमकां ह्या महापातकांतल्यान जैत मेळच्या खातीर. जायतीं तरणाटी भुरगीं लॅपटॉपाचेर बसून पोर्नोग्राफी पळयतात, मोबायलाचेर पळोवन पोर्नोग्राफी पळयतात. ती नेणान ती खंयच्या पातकाक, खंयच्या पिडेक ती सांपडतात म्हणून मोगाचें न्हू. आज आमी मागुया आमच्या भुरग्यां पासून. आज आमी मागुया संवसारान हर एक लोक जे ह्या पिडेन वळटात, ह्या महापातकान सांपडल्यान तांकां जाय जे पवित्र आत्म्याचो आधार. तांकां जाय जे ती कृपा जैत व्हरूंक आनी ना म्हणूंक. प्रत्येक जावन ना म्हणूंक. जितले पावटी त्यो ताळण्यो येतल्यो आमकां तितले पावटी आमी ना म्हणूंक शिकोवंक जाय. आनी ना म्हणूंक आमकां पवित्र आत्मो आदार दिता. वय मोगाचें न्हू, ह्या वेळार मागुया आमी सगळे आमच्या भाव भयणी पासून. मागुया
येत्या संवांनी बरोवन घाला सगळे आमच्या भाव भयणी पासून आयच्या ह्या सकाळीच्या वेळाचेर. तांणी आमकां सांगलां मागोवंक तांच्या जिवितांत तांच्या आसले सगळ्या प्रॉब्लमा पासून, तांच्या जिवितांत आसले ते अडकळे पासून, तांच्या जिवीत आसा ते पिडे पासून, तांच्या अस्कतकाये पासून आनी तांच्या पातकां पासून मोगाच्या न्हू. ह्या वेळार आमी जेजू क्रिस्ताचो आदार आमी मागुया आनी तांकां आनी सुमेस्तांक ह्या वयर जैत व्हरूंक कुरपा ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागुया. शीर लमा शमद्यारा लखलेला लमा सिहेयारा लखलेला लमा सिहेयारा लखलेला लमा शक्यारा लखलेला लमा. हालेलुया तुका सोमया, पोदवी तुका सोमया, उगळाप तुका सोमया, स्तुती तुका सोमया, सर मान होगळाप आनी वखाणी तुका सोमया, नमान तुका सोमया. हालेलुया तुका सोमया. सगळी संगता मेळून सोमयाची वखाणी करूया आमी. जितली आमी वखाणी करता तितली पोदवी आमच्या काळजान देऊन येतली ह्या वेळाचेर. हालेलुया तुका सोमया, नमान तुका सोमया. हालेलुया तुका सोमया, पोदवी तुका सोमया, जय जय तुका सोमया, उगळाप तुका सोमया. शमद्यारा लमा हायारा लमा सिहिर्या लमा शक्यारा लखलेला लमा सिहेयारा लमा शमद्यारा लखलेला लमा. हालेलुया तुका सोमया, पोदवी तुका सोमया, नमान तुका सोमया, जय जय तुका सोमया, उगळाप तुका सोमया, नमान तुका सोमया. हालेलुया तुका सोमया, नमान तुका सोमया. हालेलुया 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 हालेलुया. पोदवी तुका सोमया, उगळाप तुका सोमया, स्तुती तुका सोमया, नमान तुका सोमया. हालेलुया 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 हालेलुया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू येवकरिस्तां आसल्या सोमेचेर आमी दिश्ट कांसोवया. साम चॅप्टर 138 वर्स 7 आमकां म्हणटा की विघ्ना म्हाका वेडो घाल्या रे, म्हाका वेडो घाला रे, तूं म्हजो जीव सांबाळटाय, तूं म्हजो जीव सांबाळटाय, म्हजे रागान जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर, म्हजे रागान जळटल्या म्हज्या दुस्मनाचेर तुजो हात तूं उबारताय, तुजो हात तूं उबारताय, तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. वर्स 8 सर्वेस्पोर म्हजे खातीर सगळें करतालो, सर्वेस्पोर म्हजे खातीर सगळें करता, सर्वेस्पोर म्हजे खातीर सगळें करतालो, सर्वेस्पोर म्हजे खातीर सगळें करता, सर्वेस्पोरा तुजो मोग ससना थकता, सर्वेस्परा तुजो मोग ससनाक तकता, तुज्या हाताचें कामां अर्द्यार सोडी नाका, तुज्या हातांचें काम अर्द्यार सोडी नाका. सर्वेस्पोर म्हजे खातीर सगळें करतालो, सर्वेस्पोर म्हजे खातीर सगळें करतलो, सगळें म्हणे सर्वेस्पोर म्हजे खातीर सगळें करतालो, सर्वेस्पोर म्हजे खातीर सगळें सर्वेस्पोर करतलो, म्हजे खातीर सगळें करतालो, सर्वेस्पोर म्हजे खातीर सगळें करतलो. सोम्या जेजू, सोम्या ह्या जेजू, वायट सगळें दावन ह्या वायट संकलें आज दावन म्हाका सुटका लाभय, आज म्हाका सुटका सोम्या लाभय. जेजू, सोम्या जेजू, म्हजे खातीर म्हजे खातीर तूं सगळें करतलो, तूं सगळें करतलो. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, आज म्हजें जिवीत, आज म्हजें जिवीत, म्हजें काळीज, म्हजें काळीज, आज म्हजें जिवीत, आज म्हजें जिवीत संपूर्ण रितीन तुज्या हातान समर्पण दिता, तुज्या हातान समर्पण दिता. हालेलुया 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 हालेलुया. घडी भर आमच्या दोळ्यांत आमच्या सोमेचे दैविक सकत आमी अनुभव करे. आज जाता इतलो वेळ रिपीट करे हे वर्ड्स. साम 138 वर्स 8 सर्वेस्पर म्हज्या खातीर सगळें करतलो. सांगा तितलेच म्हणा तुमच्या कश्टाच्या वेळा, दुखाच्या वेळा, बेजाराच्या वेळा, हिराऱ्याच्या वेळा, असमाधानाच्या वेळा इतलेच म्हणा सर्वेस्पर म्हज्या खातीर सगळें करतलो. कोणेय कांय करची गरज ना, मनशांनी कांयच करची गरज ना, सर्वेस्पर करतलो म्हज्या खातीर आनी तुज्या खातीर. आज समारिया स्त्रीचे जिवीत असते सगळे उण्यापण त्या सोम्यात पयस केले, सर्वेस्परान सगळे केले तिच्या खातीर. आज तोच जेजू म्हज्या आनी तुज्या खातीर करतलो. सगळे आमच्या अस्कत काण उडयतलो. त्या सोम्याच्या निश्ट कांचून गायनाचा भाग घेवन त्या सोम्याक आमी आराधन करया, त्या सोम्याक आमी स्तुती करया, त्या सोम्याक आमी वाकणया, आमची सगळी गरजो त्या सोम्या मुखार आमी समर्पित करया आनी म्हणया सर्वेस्पर म्हज्या खातीर सगळें करतलो, सर्वेस्पर म्हज्या खातीर सगळें करतलो. म्हजे कश्ट, म्हजे दूख, म्हजी इराण, म्हजी बेजार, म्हजी अस्कत काय, म्हजी अडकळ्यो, म्हजे उण्या सगळं म्हणजे उण्यापण तुवें घेतलाय, म्हज्या रक्तान म्हाका नितळ केलाय आनी परतून त्या पातकान पडोवन वचो म्हणून सगळें उण्यापण म्हाका सोडयलाय, प्रॉब्लेम ते जेजू करूबारया, सगळी टेन्शन ते जेजू करूबारया. कितल्या भुरग्यांचे एग्जामी चालू आसात, दिवजांचे एग्जामी चालू आसात, आमी सगळ्या करूबारया शिकून बरी मोदी भुरग्यांक मेळच्या खातीर
जाणवायन ती भुरगीं व्हरचे तर मागया पिड्यान आसता तर मागया कोविडान सांगोडान लागत तर मागया रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयला तर मागया लास्ट स्टेजर असल्या बाबणे तर मागया श्वास कडून कष्ट असल्या बाबणे तर मागया बेबिंगाड पिड्यान सांगोडल्या जवळकल्या बाबणे तर मागया पैशाचे प्रॉब्लेम असल्या बाबणे तर मागया कामाचे प्रॉब्लेम असल्या बाबणे तर मागया योगरेस्तांतल्या जेजू म्हाका मेळोवंक आयला तू आज हे सगळे गरजो समस्या हांव तुझ्या मुखार समर्पिता दया दाखय जेजू जागृत कर जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू सगळे संकट तुटे आशीर्वादाने बोल बेसावाने बोल तुझ्या कृपेन बोल म्हणून तुझ्या लगी परतून आणि परतून हालेलुया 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 श्रमांतर मारियला क्रांतला शंतला मरिमंतर मारियला क्रांतला हालेलुया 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 सभ्या काढून कल्याण केलं संकल्प जीवना पुनस्कर काय पैसकर हालेलुया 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 बोल दर्या पळ करता तुझे सौम्या पातीन रवता स्वाधीन साक्रामेंता स्वाधीन साक्रामेंता निमाण्या बेसवाचे पहिले हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या लिडर भाव विन्सी गोवी आसा आमी काळजांत हांव ताका देव बरें करूं म्हणया तांच्या मिस हांव कामांत मागया तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू मागा चड आनी चड आमच्या खातीर आमी कंटिन्यू आमचे जायते विनंतीचे पंगड आसात हजारो लोक लागीं विनंती करना आसात आनी उपास फास्टींग ग्रूप अनेक आसा अनेक इंटरसेशन ग्रूप आसा आनी आमी रातभर विनंती करना आसा जायते विनंतीचे पंगड आसा आमी कंटिन्यू तुमच्या खातीर मागता परत एक फावटी हांवें कळोवणी तुमच्या मुखार दवरता की केदाळाय टेस्टिमनी दिता आसतना तुमकां नांव सांगू ना जाल्यार होण ना म्हजी टेस्टिमनी म्हूण सांगा पुरो कित्याक म्हळ्यार देवान केले उपकार आमी देवाक अर्घा दिवया तशेंच केदाळ टेस्टिमनी दिता आसतना ब्रदर प्रकाशन मागले ब्रदर ते म्हणू नाकात कित्याक म्हळ्यार जे कितेंय तुमच्या जिवितान बेसांवां देंवन आयल्या त्या सुमयात हांव आयला त्या खातीर आमी मागता आमी मागून आसा तुमी कितेंय पेटिशन आमच्या वॉट्सॅपार जायते फुडें आमकां फोन उखलूंक जायना तुमी वॉयस मेसेज करा वॉट्सॅपार आमी आयकता आनी तुमच्या पेटिशन तर मागता तशेंच बरें ते टेस्टिमनी दिता आसतना सुमयान जे कितेंय केलां सुमयान जे कितेंय आज तुमच्या जिवितान केलां सुमयान केलां सुम्याक अर्घा होगळा स्तुती जावं म्हूण सांगा तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू जायते लोक लिंक एकामेकाक फॉरवर्ड करा धाडा त्या आराधना भाग घेवन दी जण एक मुखलायसांनी हर एक बॉम्बेची याजक आमचे मोठी मोठी शिकवण दिवन आमकां चड आनी चड लवकर दिसता ते आनी लागीं हाडटाले निमाण्या बेसांवाक आमी जण एकले तयार जावया आमी भागोवया देव सकत आमी अनुभव करया सुनेची दैविक सकत आमी अनुभव करया होगळाम तुका जेजू पदवी तुका जेजू आराधना तुका जेजू वाकणी तुका जेजू तुझी बेसावणी तुका जेजू की तुझ्या सारख्याची आमची जिणी संतोषाची स्वाधीन साक्रामेंता स्वाधीन साक्रामेंता प्राइज द लॉर्ड जण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं तशेंच आमच्या खातीर मागा आमी कंटिन्यू तुमच्या खातीर मागता लिंक जायते लोकांक फॉरवर्ड करा प्रेज द लॉर्ड